बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. स्वतमंता देवाक सोडपोतेदार बापाक स्वर्गार आणि पृथ्वीच्या रुचनाक आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडवी सांबावलो आंकवार मुरिताय सोडमलो पोंस ताकाल ताणें खूस सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा जिवत जालो स्वर्गात चडलो सोडपोतेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसले तुय तांय जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुमी करूंक येतलो स्वतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सोबेक भक्ताचो एकदार पातकाचे बक्षाने कुडीचें जिवनपण सासनाचें जिवीत आमेन. आमचे उपासुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमची पातकां बगोस आनी आमकां ठाण्यान पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. ती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. ती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. ती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या तशें आदी तशें आतां सदां सर्वदा अशें जावं. नियाळ्या आयच्या दिसाचे उजवाडाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर जेजून जोर्दान न्हंयेंत स्नान घेतलें आनी सर्गीच्या बापान पुताक वाखाणलो. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ठाण्यान पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सुद्दां सुद्दां काल आमेन. म्हज्या जेजू बगोस आमकां निवार आमकां एमपणांतल्या वचांतली वर सगळ्या सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो मिस्तेर कानांतल्या लोकनाक सोम्या जेजून ओचोऱ्या करून आपली ओळख दिली. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीं आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मेरे कृपेन बलले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. बागेती मरे देवाचे माई, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. बागेती मरे देवाचे माई, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. बागेती मरे देवाचे माई, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. बागेती मरे देवाचे माई, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. बागेती मरे देवाचे माई, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. बागेती मरे देवाचे माई, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. बागेती मरे देवाचे माई, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. बागेती मरे देवाचे माई, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. बागेती मरे देवाचे माई, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सोरेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. बागेती मरे देवाचे माई, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बगूस आमकां निवार आमकां एम कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक उदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो मिस्तेर, जेजून देवाचे रास पोरगोटले आनी आपल्या शिसांक शुभ वर्तमान मानून मन बदलूंक शिकवण दिली. आमचे बाप्पा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची भातकां बकूस आनी आमकां टायण्यात पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा उस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन बुलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वडार आमेन. महिमा बापा पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां काल आमेन. म्हजे जेजू बोगस आमकां निवार आमकां हेम कोणाक जंतली और सरकार सगळ्या आत्म्या खातीर करून चड गरज आसलेल्या. चवथो मिस्तेर ताबोर दोंगरार तेगा शिसा मुखार जेजू पोरजोळीत जालो आनी ताचें आयकात म्हूण एक ताळो आयकूंक आयलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मोलोले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मोलोले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मोलोले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मोलोले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मोलोले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मोलोले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मोलोले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मोलोले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मोलोले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मोलोले सोरेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तरे मोदें तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भगेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. म्हजे जेजू बोगस आमकां निवार आमकां हेम कोणांतल्या वजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्याक अदीक करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो मिस्तेर जेजून आपले कुडी रोगताचो पवित्र संस्कार घडून आमचे मदें रावलो आनी तो आपल्या उगडासा करूंक लायलो. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायण्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू.
वैकुंठी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूत जेसू. वैकुंठी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूत जेसू. वैकुंठी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूत जेसू. वैकुंठी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूत जेसू. वैकुंठी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूत जेसू. वैकुंठी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आतां सुद्दां काल आमेन. म्हज्या म्हजे जेजू बोगस आमकां निवार आमकां हेम कोणांतल्या उज्यांतली वो सरकार सगळ्यात मेळ अदी करून चड गरज आसलेल्या. नमन राणी काकुटीचे माये तुके आमचे जिवीत अमृत आनी भरोसो आमी परदेशी वेची बाळकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोणाक सुस्कार सोडून रुडोन करून मागीर तुका प्रार्थना. आमचे दयाच्या रटींनी तुजी काकुटीची नदर घाल तू कणवाले आनी मोगाक दुलोवपाक मरी ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भगवान देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसयला ते आमकां फावो जावचें. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां टायण्यान पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सुद्दां काल आमेन.
दाखो आपले जिवीत तुका भेटो तुझे कुटुंब एकठांय जाता गावात विश्वास मोगून सारता तुझे कुटुंब एकठांय जाता गावात विश्वास मोगून सारता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकां देव. आनी मागीर मोगाचो येवकार आयचे नोवेनाचे भेटीन आयज आमी तिसरे नोवेन भेटयता. आयच्या नोवेनाची मांडावळ करता समुदाय इग्रेजा वान. हे समुदायांतल्या दर एका गोराब्याचेर सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक आमी मागुया. आयचे मिसाचे भेटेन आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया. मारियानो रोजारियो फेर्नांडीस देवाक तो आयज दिनवासता. आपल्या जल्माच्या दिसाक देवाक दिनवासतात. जॉयसी आब्रांचीस, जॉलेक्स डिकॉस्टा, मेल्विन डिकॉस्टा, अल्फिसा फेर्नांडीस तांचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज आपल्या लग्नाचो दीस मनयतात पिएदाद बिबियाना आनी आगुस्तीन फेर्नांडीस, तशेंच लिनेट गॉन्साल्वीस आनी एसाम्शन डेकुन्या, तशेंच ब्रुनो गॉन्साल्वीस आनी जोस्विया कार्दोजो. देवान तांच्या लग्न जिविताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. आनी आयज आमकां मिसाची भेट भेटयता आनीक आमकां देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक फादर कामील सिमोयस आमचे बराबर आसा. फादर तुका येवकार आमी दिता आमचे मदें. फादर कामील सिमोयस एक्स प्रोविन्शियल ऑफ आमचे पालोटी फादर्स आनीक आतां सद्याक चिकाली पालोटी फादर्स तांचे बरोबर तो आसा आयज आमचे मदें ही मिसाची भेट भेटोवंक आनी आमकां प्रवचन करूंक ताका आमी येवकार दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रिच्या बाबण्यांनो, बागयोन फ्रांसीस शावेर आमचे फिरगोदेचो आस्कारी हाचे परबेची तयारी चालू आसा आनी आयज हे तयारेचो तिसरो दीस जावन आसा. आनी ह्या तिसऱ्या दिसाक आमी विशय घेतला देवा दर्शनाच्या अनुभवान बागयोन फ्रांसीस शावेर जालो गोवाय जेजूचो. ह्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ कोत्तले. आनी त्याच बरोबर पिजा बाबड्यानो, ह्या मिसान आमी वांटो घेतना आमची मागणी, आमच्यो गरजो बो करून आमचे फिरगोजीच्या दर एका वांगड्या खातीर आमी मागुया. दर एका वांगड्याक देवा दर्शन फावो जावंक आनी ते जेजू क्रिस्ताचे खरें गोवाय जावंक हें आमी आमच्या मोतीन धरया. आनी सुरवातेक आमची पातकां ओळखून घेवया. खालती आमी देवा मुखार जावया आनी आमच्या पातकांचें बोगसणें त्या देवा लागीं मागुया. हांव पातकी सर्प दिया देवाक आनी तुमकां भाव भयणांनो, म्हजो गुन्या उचारून सांगता. मनान चिंतून चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागयोन सगळ्यांक भोगतान आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सर पिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. Sumia प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, धर्मदुतां भाशेन वावुरलेल्या भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराचे दर परगटणेचे उर्बेन आनी जतनायेन तुजी पवित्र सभा तुवें विस्तारलाय. ताचे विणवणेन हें आमचें कुटुंब भावार्थान आनी पवित्रायेन वाडत वचूं. आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून गालेसेकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांनो, आदीं जुदेवाचें शास्त्र पाळटालो तेन्ना हांव कसो चलतालो, देवाचे पवित्र सोबेक कसो इस्पा भायर धुमाळो दितालो आनी तिचो नाश करूंक सोदतालो तें तुमी आयकोन जाणत. तशेंच म्हज्या पुर्वजांनी करून दवरलेले चाली राखूंक सावरना तितले उर्बेन हांव बोल्लोलो आनी जुदेव लोकां मदें म्हज्या बरोबरच्यांक हांव कुशीन काडटालो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतावन जाणें म्हाका विचून काडला आनी आपले कुरपे उदेशी म्हाका आपयला. ताका जाय जालें तेन्ना विदेशा मदें आपले पुताचे शुभ वर्तमान हांवें परगटचे खातीर ताणेंच म्हजे भितर ताची ओळख म्हाका दिली. तेच वेळार कोणाचीच बूद मागिनासतना म्हजे आदीं धर्मदूत जालोल्या मेळूंक जेरुजाल्याक वचनासतना आरेब्याक गेलो आनी परत दामास्काक आयलो. 3 वर्सां उपरांत पेद्रूक पळोवंक जेरुजाल्याक गेलो आनी ताजे सोशे 15 दीस रावलो. सोम्याच्या भावा जाकोबाक काडून दुसरो कोणूच धर्मदूत म्हाका मेळूंक ना. हें तुमकां बरयतना हांवें फोट मारूंक ना म्हूण देवा हुजीर सांगता. मागीर सिरिया आनी सिलिसिया ह्या प्रांतांत गेलो. जुदेयांत आसलोल्यो क्रिस्ताच्यो पवित्र सभा म्हाका तोंडान वळखो नासल्यो. तांणी आयकल्लें तें इतलेंच. आदीं आमकां धुमाळो दितालो तो मनीस ज्या भावार्थाचो एका वेळार नाश करूंक पळयतालो तोच भावार्थ आतां परगट्टा आनी म्हजे खातीर ती देवाक वाकाणटाली. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब जावं दी. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडूं दी. परतून म्हणुया. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडूं दी. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो ताव घेतलाय.
तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस तावन तुका तावी. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो कोडण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. जबाब: सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडून दी. साद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें घोडल्याय. म्हजे आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सैम म्हणल्यार एक अजाप. सगलीं तुजीं कर्तुत्वां अजापाचीं. ताचे खातीर तुका दिनवासता. जबाब: सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडून दी. म्हाका गुप्तीं आकारतलोय तेन्ना आनी भुंयच्या गोपान म्हजी कूड घोडटालोय तेन्ना म्हजी तुका पुरोमपण ओलोक आसली. म्हजे प्रकृतीचें कांयच तुका गुपीत नासलें. जबाब: सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडून दी. उद्गार. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीं सगलीं सुभागी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. थंयचो चलत वेताना जेजून मांडवीर बसुल्ल्या मातेव नांवाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. तो घरांत जेवणाक बसलेलो आसतना सोबार 2 वसूलदार आनी वायट स्वभावाचे मनीस येवन जेजू आनी ताच्या शिसां बरोबर जेवणाक बसले. हें पळोवन फारिसेवांनी ताच्या शिसांक म्हणलें, 2 वसूलदारां आनी वायटोव्या सांगाती तुमचो गुरू जेवणाक बसता तें कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो, बरीं आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटाकारांक की वैजाची गरज. वचात आनी ह्या उतरांचो अर्थ कोण तो शिकात. म्हाका बोली नाका, दया जाय. दुबावावीण सुगुण्यांक न्हय पूण ओगुण्यांक आपोवंक हांव आयलां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. देवा दर्शनाच्या अनुभवान भाग्योत फ्रांसीस जालो गोवाय जेजू क्रिस्ताचो. प्रिच्या भाव भयणांनो, ज्या मनशाक जेजूच्या देवाच्या दर्शनाचो अनुभव मेळ्ळा त्या मनशाच्या जिवितान 2 वस्तू दिसून येता.
पयली वस्त तो मनीस आपलें जिवीत बदलता आनी दुसरी वस्त तो जेजूचो खरो गोवाय जावंक पावता. अशें थोड्या मनशांचेर आमी नोदर मारिया ह्या वेळार. भाग्यवंत आगुस्तीन 4थ्या शेंकड्यांतलो भाग्यवंत हो एक तरणाटो कसो वायट स्वभावाचें जिवीत जियेतालो, संवसारी मस्तेपणान बुडलेलो, संवसारी मौजा मारतालो. ताची आवय संत मोनिका ताचे पासत मागताली देवा लागीं ताचें जिवीत बदलूंक. आनी एक दीस भाग्यवंत आगुस्तिनाक एका ल्हान भुरग्याचो आवाज आयकूंक येता आनी हो आवाज जावन आसलो उखोल आनी वाच, उखोल आनी वाच. आनी भाग्यवंत आगुस्तीन चिंतूंक पडटा हें उखोल आनी वाच कितें. आनी ताका गोमान येता, ताका पवित्र पुस्तक दिसता, तें पवित्र पुस्तक उगडटा आनी प्रिचो बाब न्हू तो देवाक अनुभवता, देवाक भेटता, देवाचें दर्शन ताका फावो जाता, आपलें जिवीत बदलता आनी जेजूचो एक व्हड गोवाय जावंक तो पावता. आमी जायत्या जाणांनी आमी सगल्यांनी आयकलां जाकेवाची खबर पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा. जाकेव एक धन वसुलदार, एक वायट स्वभावाचो मनीस समाजाचे नदरेन जेजूक पळोवंक आशेतालो, वयर रुखाचेर चडटा आनी तेन्ना जेजू म्हणटा ताका जाकेव सकयल देंव, आयज हांव तुज्या घरान भेट करूंक येता. जाकेव जेजूचें दर्शन घेता, देवाचो अनुभव ताका फावो जाता आनी आपलें जिवीत बदलता आनी जेजूचो एक खरो गोवाय जावंक पावता. पयत पुस्तकान आमी पळयलां सामारितनाची अस्तोरी. ही अस्तोरी जेजूक अनुभवता, भेटता खाशा आनी तिका देवा दर्शन फावो जाता जेजूच्या आसण्यान आनी आपलें जिवीत बदलता आनी जेजूचो गोवाय ती जाता. आनी शेवटाक तुज्या बाबड्यानू आमी भाग्यवंत फ्रांसीस सावेर हाचेर आमी नदर मारया. हो एक तरणाटो कसो व्हड शिकणार मनीस, ग्रेस गोराब्यांतलो, आपूण आख्खो संवसार जिखूंक सोदतालो आपल्या शिकपा उद्देशी. तेन्ना ताची एक भेट जाता भाग्यवंत इनास लॉयलाचो हाचे कडेन. आनी इनास लॉयलाचो ताका म्हणटा, फ्रांसीस, तुवें आख्खो संवसार जोडलोय जाल्यार, आख्खो संवसार जिखून घेतलोय जाल्यार, पूण तुजो आत्मो तुवें इबाडलोय जाल्यार कसलो आदाव, कसलो फायदो. तेन्ना तुज्या बाबड्यानू भाग्यवंत फ्रांसीस चिंतूंक पडटा. देवाची भेट ताका जाता, देवाचें दर्शन ताका मेळटा आनी आपलें जिवीत बदलता आनी एक व्हड जेजूचो गोवाय जावंक तो पावता. आनी ताचीच परबेची तयारी आयज आमी करता. अशें प्रिय बाबड्यानू आमच्या जिवितान वा आमच्या मनान ह्या वेळार जायत्या जाणांचो उगड्यास येतलो. जाणी देवाचो अनुभव घेतला, देवाचें दर्शन तांकां फावो जालां आनी आपलें जिवीत बदललां आनी देवाचें गोवाय ते जावंक पावल्या. जावं आमच्या घराब्यान, जो आमच्या वाड्यान, आमच्या समुदायान बारीक बारीक वस्तूंनी जायत्या जाणांनी आपलें जिवीत बदललेलें आमकां दिसून येता. आनी आयज आमी त्याच देवा दर्शनाक पळोवंक रावल्या. देवा दर्शन आमकां केन्ना मेळटलें अनुभवूंक वो आमचो घडयेक आमच्या मनान विचार जायत. आमी देवाच्या उतराचेर ल्हानसो नियाळ करया. पयलें वाचप भाग्यवंत पावलू गालसियेकारांक बरोवन सांगता आपल्या जिविताची ल्हानशी कोता. कशें आपलें जिवीत बदललें, कसो आपूण वायट मनीस आसलो, क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो, तो आतां क्रिस्तांवपण परगट करता. जेजूचो व्हड गोवाय तो जाला. जेजू ताका भेटता आनी जेजू ताका विचार करता. आनी तेन्ना भाग्यवंत पावलू ह्या जेजूच्या दर्शना उद्देशी आपलें जिवीत बदलता आनी जेजूचो खरो गोवाय तो जावंक पावता. ही काणी तो पयल्या वाचपान आयज आमकां सांगता, ती आमी आयकल्या.
दुसरें वाचप शुभ वर्तमान. भाग्योन मातेवाची खबर. भाग्योन मातेव जावन दोन वसुलतार. समाजाचे नदरेन एक वायट स्वभावाचो मनीस तो. ताका कोण लागीं दवरिनासले, पूण जेजून ताका लागीं दवरलो. जेजू ताका मेळटा आनी म्हणटा म्हजे फाटल्यान ये. ही तिनूच उतरां भाग्योन मातेव सगळें सोडून दिता आनी जेजू फाटल्यान येता. जेजूचें दर्शन ताका फावो जाता. जेजूक तो अनुभवता आनी जेजूचो पाटलाव तो कोत्ता. आपलें जिवीत बदलता आनी जेजूचो खरो गोवाय तो जाता. प्रिय बाबणांनो, हें देवा दर्शन कोणाक मेळटा, कोणाक फावो जाता? म्हाज्या हिसपा प्रमाणे देवा दर्शन सगल्यांक मेळटा, सगल्यांक फावो जाता. आनी हांव 4 भागांनी वांटटा. सगल्यांक म्हणटा तेन्ना कसले 4 भाग? पयलो भाग बऱ्या मनशांक. बऱ्या मनशांक देवा दर्शन हाचो अनुभव मेळटा. बरे मनीस कोण? सगळे बरे मनीस. बरें करतले संवसारान, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतले, भावार्थी मनीस जाय ते भाग्यवान आमचे आसा तशे. हे बरे मनीस जावन आसा. हांकां देवाचें दर्शन फावो जातलें. दुसरें वायट स्वभावाच्या मनशांक देवाचें दर्शन फावो जातलें. आनी कित्याक वायट स्वभावाच्या मनशांक? आमी पळयलां आतां भाग्यवंत आगोस्तीन, भाग्यवंत पावलू एके वाटेन वायट स्वभावाचे मनीस आसले ते. तांकां देवाच्या आदारान वो आनी कोणाचे आदारान ते आपलें जिवीत बदलूंक पावल्या. ताका देवाचो अनुभव मेवला, देवाचें दर्शन तांकां मेवलां. तर आयज आमी वायट स्वभावाची मनशां आसता जाल्यार आमकांय हो सोयेक मेळोंक शकता की देवाक अनुभवूंक, हो देवाचें दर्शन आमी अनुभवूंक. तिसरे सुवातेर पिच्या बाबड्यानो ग्रेस्त मनशांक. ते पावट ग्रेस्त मनशांच चिंता की देवाचें दर्शन आमकां मेळना, देव आमकां भेटूंक येना. पूण ना, आमचे कडेन ग्रेस्तकाय जायती आसा जायत, दुडू आसा जायत. पूण ही ग्रेस्तकाय आनी हे दुडू आमी बऱ्या वावराक उजार करता जाल्यार, दुसऱ्याच्या हुस्क्यान आमी जियेता जाल्यार, गरजेवंतांक आमी पावता जाल्यार, गरज पडलेल्यांक आदार दिता जाल्यार आमच्यानूय देवाक अनुभवूंक जाता आनी देवाचें दर्शन घेवंक जाता. आनी शेवटाक तुज्या बाबड्यानो साद्या चालत्या मनशांक देवाचें दर्शन फावो जाता. कोण जावन सादी चालची मनशां? त्याच घोडेक आमी व्हडली ग्रेस न्हू जायत, व्हडले पातकी न्हू जायत, व्हडले भाग्यवंत न्हू जायत, पूण आमी सादी मनशां. साद्या मनशांकूय आमी खालत्यापणान जियेत जाल्यार आमकांय देवा दर्शन फावो जातलें. तुज्या बाबड्यानो आमचो पाप साहेब फ्रांसीस हो सांगता, जर तर तुका देवा दर्शनाचो अनुभव जाय जाल्यार 2 वस्तूंची गरज आसा. पयले सुवातेर देवाची कृपा. आमकां देवाची कृपेची गरज आसा. आनी दुसरे सुवातेर आमचो भावार्थ. आमी भावार्थी मनशां जावंक जाय. ह्यो 2 वस्तू आमचे सगळें आसा जाल्यार आमकां देवा दर्शन फावो जातलें. देवा दर्शनाचो अनुभव आमकां मेळटलो. तर आयज आमी देवाच्या उतराक कसो जबाब दिवंक जाता काय? तुज्या बाबड्यानो जाणा जावया देवाची कृपा आमकां जाय म्हणून. आनी ही देवाची कृपा आमकां बेश्टे बसोन मेळची ना. आमी कृपा घेवंक जाय, जिखूंक जाय. आमचे खालच्या जिविता उदेशी, बऱ्या जिविता उदेशी. तर आमी कितें करूं येता? पयले सुवातेर आमी बरीं मनशां जावया. आमच्या भाग्यवंतांनी जायती देख आमकां दिलेली आसा. भाग्यवंत फ्रांसीस सावेरांनी जायती देख आमकां दिलेली आसा. बरीं मनशां जावया, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलया, नीत सांबाळुया, बोगसण्याचें जिवीत जिवया. आमकां देवा दर्शन फावो जातलें. दुसरे सुवातेर आमी वायट स्वभावाची मनशां आहा जाल्यार आमी भिवपाची गरज ना. आमी परत देवाच्या रस्त्यार चलोंक वावरुया. वायट आमचें जिवीत सोडुया. बारीक बारीक आमचे वायट आमच्या जिवितान करता ते आमी सोडून दिवया. आमी प्रयत्न करूंक जाय हें सोडून दिवपाक. तेन्ना आमकां देवाचें दर्शन फावो जातलें. आमी ग्रेस मनीस आसा जाल्यार आमचे ग्रेसकायेचो वांटो आमी जाता ते बरें गरजेवंतांक दिवया.
जशी आमी खुशाल आहा ती गरजेवंतांकूय आमी खुशाल करुया, आमच्या दुडवां उद्देशी, आमचे गिरेस्तकाय उद्देशी. आनी शेवटाक आमी सादी मनशां, चालती मनशां खालतीकायेन जियोया. आमी व्हडल्या पांवड्यार ना जायत, पूण आमी सादी आमच्या घोराब्यान, आमच्या फिरगोजेन, समुदायान सादेपणाचें जिवीत आमी जियोया आनी एक दीस आमकां देवाचें दर्शन फावो जातलें. प्रिय बाबड्यांनो, हें सगलें आमच्या जिवितान घडटलें आनी आमकां देव अनुभवूंक मेळटलो. पूण जशें आमचो पाप साहेब सांगता, ह्या दोन वस्तूंची गरज आसा. देवाची कृपा, तेका आमच्या मोहनान काळीज उक्तें दवरया, आनी आमचो भावाड, जेका आमी थिराय आनी गोठाय दिवया अशें जावं. तुज्या बाबड्यांनो, ह्या वेळार थोडी आमची मागणी आनी गरजो आसा त्यो सर्गीच्या बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितान पवित्र सभेच्या मागण्या वरवीं देवा अनुभव खोलावंक आनी आपल्या हाता खाल आसलोले पोरजेक आपल्या जिविता वरवीं देवाचो अनुभव दिवन तांचो भावार्थ गोठ करूंक फावो ते उपाय घेवंक तांकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय मागुया. विश्वासान आमकां दोयीन आयकून घे. आयज जायतीं आमची गोंयकार भावां भयणां गरीबसाणेक, बेकारपणाक तशेंच अनितीक लागून चिंतेस्त आनी दुखेस्त आसात. तर आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी ह्या भावा भयणाचें दूख समजून घेवन तांकां आदार दिवन तांचें जिवीत बरेपणांत भरूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. विश्वासान बापा, आमकां दोयीन आयकून घे. कुटुंबीक तशेंच समुदायीक मागण्यांतल्यान दर एका भावार्थ्यान आपल्या जिवितान देवा दर्शनाचो अनुभव घेवंक आनी आपलें जिवीत थाऱ्यार घालूंक सगल्यांक पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. विश्वासान बापा, आमकां दोयीन आयकून घे. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी जण एकल्यान जेजूची बरी खबर काळजा मनांत आपणावंक आनी उतरां कोन्यांनी जेजूक गोवायकी दिवंक आमकां पवित्र आत्म्याचें बोल मागुया. विश्वासान बापा, आमकां दोयीन आयकून घे. हो मोगाळान दयाळ बापा, थोड्याच उतरांनी थोड्योच गरजो आयज आमी तुजे मुखार उबारल्यात. आमची मनां उजवाडाय, आमच्या जिवितान बदली हाडूंक, आमचें वायट जिवीत पयस करूंक आनी तुका आमी अनुभवूंक आमकां फावो कर. आनी सगल्या तुज्या बरेपणांतल्यान आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे गोवाय कर. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. देवा उतर आमी देखना, ताका आमी जबाब दिला. जबाब सांगली जिविताचो मोगान केले पेटोळेचो. बापा तुजे
votam Bapak somor illecili Tacia utrat baluralu Izvedoli Jesu ormi Atmiacie Bog Amcie देवता अशें भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्या देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मरणीक आमच्या नाटके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवं सरेस्परा आमच्या कोनवाळ्या बापा आमच्या प्रार्थनाचेर दिश्ट घाल आनी सर पातकांतली आमकां वाटाय हांगा आमी तुका भेटयता त्या जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं अदीक नितोल जावन आनी आमच्या भाव भयणीच्या मोगान बरोवन त्याच रोगतान जोडलेले सोडवणेची बरी खबर आमच्या ओ क्रिस्ती भाव भयणी मदें परगटूंक आमी अदीक आयती जायशी कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सुरेस्पत तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं आमची काल जावं उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता सरेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सरेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर कालियान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत फ्रांसीस सावेर तुज्या भक्ताच्या मानांक हें बलिदान आमी भेटयता तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचें पुण्यावंत जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार मोला तुज्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सोय सोय सर्वेस्वराचेर आमी येता ताका सोय उत्सर्गीत तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची देसपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षण मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात वार्ताचो घोट परगोटुया Gesù melo, Gesù জীবন ছাড়া Gesù নবিয়ানে তোলো Gesù melo, Gesù জীবন ছাড়া Gesù নবিয়ানে তোলো बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूंची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सरेस्पर आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर
तिका प्रतिमोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे श्टागोतीन मेल्ल्यान सोमेस्तांक तुजें परजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती तिचे पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मदुतां, भाग्योन फ्रांसीस सावेर, भाग्योन विन्सेंट पलोटी आनी सोरकालीन तुका मानवल्यान त्या सोगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवणाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें मागणें पिचो बामणानू आमी आतां धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एकरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां जायनेन पडोवन दिवं नाका पण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वतरेकता. तर आमकां उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप कट्टले. आमची काकूट कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले. आमची काकूट कर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले. आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ते आमी सगलीं सुभागे. सुम्या म्हजे भितरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका बऱ्याक लागतली. आत्मीक कमनेवा खातीर मागणें. मोगाळाचे येसू मोगाला जेसू तुमो पवित्र संस्कारान तुमो पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग तुजो मोग करता करता. आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेतां. ही घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटूच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमची मोदल्या कोणाक दान लागल्या आत्मो आमचो सुखो सावन गेला. आमची मोदल्या कोणाक
प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा, खरो बावाड परगटूंक भाग्यवंत फ्रांसीस सावेरान कामो नासलेल्या कोस्टां वावरान आपलो जीव झरयलो. ताचो आयज आमी उगडास करतना ताचे दैवीक जेवणाच्या बोलान आमकांय त्याच भावार्थान थीर कर आनी उतरांनी तशेंच कन्यांनी तो परगटूंक आमकां उर्बेस कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सुरेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमची सगळे आसूं. आनी चड पुतेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात पिसाय शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरे उपकार.
भगवंत फ्रांसीस सावेर आमचे पासून माग. क्रिस्तांच्या सांगते आमकां फावो जावच्या. रातुया बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची वळख दिवंक भाग्यवंत फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशांच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतले. त्यात आमच्या मोगाळ सोडनराची वळख आमच्या कालाच्या मनशांक दिवचे तायनेन आमची काळजां आसूं आनी ताचेर बावाट दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगू. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे सोवे. San Francis Xaviera, ora cura, rati samcha.